भाऊ न्ही बडिनो आयच्या कीर्तनाचो श्लोक असो आसा, तुझ्या दुथा मुखार तुझें कीर्तन गायता. ह्या आंज बडव्यांचें एक काम कितें म्हळ्यार देवाची स्तुती गावचें, देवाची होगडीक गावची आनी तांचे सांगता मेळोन हांवें तुजी स्तुती गाता म्हूण कीर्तनकार म्हणटा. तर आमी त्या आंज बडव्या सांगता मेळोन देवाची स्तुती गावंक मुखार सरयांगी. श्लोक. तुझ्या दुता मुखार तुझें कीर्तन गायता. तुझ्या दुता मुखार तुझें कीर्तन गायता. सगळ्या म्हज्या काळजांत हांव तुका दिनवासता सर्वेस्परा, कित्याक हांवें उसारलेलें प्रार्थन तुवें आयकून घेतलाय. तुझ्या दुता मुखार तुझें कीर्तन गायता. तुझ्या पवित्र मंदिरा समोर तुका सश्टांग नमस्कार करता. तुझ्या दुता मुखार तुझें कीर्तन गायता. तूं बरो आनी विश्वासी, देखून तुझ्या नांवाची स्तुती गाता. वय सगळ्या प्रास व्हरतें तुजें नांव, त्या नांवा वरवीं व्हरतें तुजें उतर. तुका उलो मारलेल्या वेळार तुवें म्हाका कान दिले, म्हजें काळीज घट करून म्हाका धैर्यान भरलोय. तुझ्या दुता मुखार तुझें कीर्तन गायता. तुज्या तोंडांतलीं उतरां आयकून सर्वेस्परा, संवसारांतली राय तुका दिनवासतले. सर्वेस्पराची महिमा कितली वर्ती अशें म्हणून सर्वेस्पराच्या वाटा विशीं वाकणतले. तुझ्या दुता मुखार तुझें कीर्तन गायता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशेंच जाता आनी सदां सर्वदा. आमेन.